एक व्यक्ती म्हणजे लागी आयलो आणि म्हणालो फादर आमच्या घरांत समस्या पडल्या समस्या देखून कोणी एकलो आमच्या मागोंक आयिल्लो ताणें म्हळ्यार तुज्या घरच्या उजव्या देगेन उजव्या बगलेक थंयसर एक तगड पुरून दवरलां थंय तगड काडल्यार हां सक्कडी बरें जाता कळ्ळें तगड काडल्यार काडचें कोणें फादर तुमकां पुरसत आहे फादर तगड काडूंक हांव म्हळें हांव गुजरी सोमापली न्ही तगड काडूंक तुज्या घरांत तगड काडची गुजरी सोमापली हांव न्ही कोणें पुरून दवरलां ताका तें काडूंक सांग या तुका कोणें सांगलां म्हळें ताका आपय तगड काडून म्हाका तगड काडूंक वस्तू म्हाका पुरसत ना म्हळ्यार थोड्यांची चिंताप तशें कळ्ळें की मागीर सुवात उपरांत मेळ्ळो फादर तगड काडलें कोणें काडलें हांव एकलो गेल्लो तो आपयलो कितले पयशे दिले 6,000 दिले फादर तगड काडल्याक 6,000 तगड काडल्या 6,000 दिवंक ताका पयशे आहात न्ही हांवें सांगलें ताका तूं मिसाचें बलिदान भेटय एक बरें मीस ती मिसाचें बलिदान 300 रुपया दिवंक ताचेर पयशे नात ताळण्याचेर जैत उरोवंक जाय म्हणलो संदेश देवाचें उतर आमकां दिता हेची सुवातेक पयल्यान पयली आमी आयली हांव जाल्यार हांगासर देवसारस जेजूक नाडटा न्ही देवसारस जेजूक नाडटा देवसारस देवाक नाडटा म्हण येत वय गे हें कशें साध्य जालें देवा सरशी देवसार कित्याक आयलो आनी कशें साध्य देव पवित्र न्ही देव पदवेदार तशें म्हणटना देवान देवसारा कित्याक लागीं सोडलो कित्याक देवसारा लागीं कित्याक उलयलो कित्याक उलयलो देव दुस्माना लागीं कित्याक उलयलो देवसार देवाचो दुस्मान गी वय गी आमी आमचो दुस्मान लागीं आसा जाल्यार उलयता आं एक पुटी एक व्यक्ती म्हजे लागीं उलोवन आसतना त्या व्यक्तीक सो दुस्मान म्हणले परी एक व्यक्ती थंयसर रावलो हांव ओलीस म्हजे लागीं उलयता वांगडा दोन ताका पळयता म्हजे लागीं उलयता म्हळ्यार ताचेर आसलो राग व्यक्त करता ताच्या उतरांनी त्या मनशाक पळोवंक तूं पळयना वांगडा दोळ्यान पळयता म्हळ्यार उलोवंक नाका त्या मनशाक त्या पळोवंक नाका अशें आसतना जेजू बरें करना सैताना लागीं उलयता वय गी कित्याक म्हळ्यार सैतान असो रचणार कोण देवत देवत देवानंत रचलोलो लुसिफेराक देवानच रचलोलो देवानंत आशिर्वाद दिल्लो पूण देवदूतांक देवान फ्रिडम दिल्लें स्वतंत्र दिल्लें ह्या लुसिफेरान मात्र स्वतंत्र इल्लेशें पाडाक वापरलें कळ्ळें एका बापायक ते एक जण पूत आसात दोग जण बापायन सांगले बरी आयकतात बापायन सांगले बरी चलतात एकलो बापायन सांगले बरी चलना ताचे खुशेचें करता बापाय कितें खुशीना तें तो करता तो बापूय ताका फाड मागताय तो बापाय लागीं उलोवंक गेले जाल्यार बापाय हांव तुजें उलयना म्हणना ताका आयकता कित्याक तो तसो बापूय हांगासर देव रचणार देखून ताचे रचनेचें उतर तो आयकता सो सैतान जेजू लागीं थोडीं सवालां विचारतना जेजूक आसो येतात कोण ना कळ्ळें ल्हान भुरगो आपल्या बापाय लागीं उलयतना न्ही गे धाडा तूं ह्या निसणेतान उडी मार कळ्ळें समजलें तुका खंय फातर तुजे पांय धरणीक लागन अशें हांव धरतां तूं हांवें टेन्शन करनाका अशें म्हणून भुरगो उलय जाल्यार बापाय कितें म्हणटा हां जायत पुता जायत पळया हां आतां इल्लो वेळ वचून दी मागीर उठता मागीर अशें सांगता की ना ताका बेजार करता बेजार करना कित्याक म्हळ्यार तें बापायचें मन तशेंच जेजू ही देवसार लागीं उलयता ताचो दुस्मान म्हूण जेजू लेखिना देवसाराक जेजू देव तसो दुस्मान म्हूण लेखिना ताका मारूंक हात उबारना ताका नाश करूंक आशेना ताजे लागीं बऱ्यान तो उलयता कित्याक म्हळ्यार देव बरो देव दयाळ देव फारीकपण घेना
देव हरी एकल्यांकी बक्षिता असलो देव दयाळ देव. ह्या सैतानार उलयतना सैतान पयलें कितें म्हणटा पळय ताळण्यो पयलें कितें म्हणटा पळय जेजूक बरी भूक लागिल्ल्या वेळार खालीं कांय म्हण जाता न्ही खालीं कांय म्हण जाता माती कांय वतर कांय घालींक मेळ्ळें जोर भूक लागल्यार तुका थोडं वतना असं जाल्या संदर्भार पळया सैतान बरें जाणा फातर आसले उंडे करची पदवी कोणाक आसा जेजूक आसा म्हणलें तो बरें जाणा देखून म्हणटा तूं फातर आसले उंडे कर तूं हिंका म्हाका दी कळ्ळें देवसाराचें उलोवणें तूं हिंका म्हाका दी. आतां हांगासर जेजू कितें म्हणटा मनीस उंड्या वरवीं मात्र जियेना म्हळ्यार हांगा कितें संदेश दिता गे म्हळ्यार तुमी फकत पोटा खातीर मात्र वावुरचें न्ही. थोड्यांनी ಎಲ್ಲರೂ ಮಾಡೋದು ಹೊಟ್ಟೆಗಾಗಿ ಏನು ಬಟ್ಟೆಗಾಗಿ म्हणटात न्ही पोटा खातीर तूं जेवचें आहा थोड्यांनी. सकाळीं खालें गेलीं ब्रेकफास्ट दनपारां खालें गेलीं जेवण सांजेर खालें गेलीं कापयेक राती खालें गेलें आसा जेवणाक कांय बरें ना जाल्यार पारा पुरपुरचें बायलेक पुरपुरचें घोवान बायले पुरपुरचें भुरग्यांनी आवय बापूय पुरपुरचें कांय ना थोड्यांनी पोटा खातीर तूं जेवचें आसा काम करनात तें कांय करनात बसले आडबोडली काडी उबी दवरनात गांवचें येदो मोठें पेनारचें कळ्ळें गे तांचो पोटूच तांचो देव तांचो देव थोड्यांक आसा पोटूच तांचें देव सकाळीं उठून पोटाक पळोवन नमस्कार करता थोडे कळ्ळें गे. तशें जाल्यार मनीस कांय आपणोंक शकना देखून जेजू म्हणटा मनीस उंड्या वरवीं मात्र जियेना कळ्ळें उंड्या वरवीं मात्र जियेना. उंड्या वरवीं उंडो जायचें कित्याक कुडी सकत मेळचे खातीर पूण ताच्या की वर्ती तुवें कामां करूंक जाय एक क्रिस्ती पाटलावतार जावन सेवेची मोगाची आनी पुरा कामां करूंक जाय. मदर तेरेसाक पळयात तुमी ती कशी आसली अस्कत मनीस अस्कत वयगी पूण ती पोटा खातीर दवरली पोटा खातीर झुजली ना पेल्या खातीर झुजली देवा खातीर झुजली कश्ट तेल्या खातीर म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो तांतूं जिवीत आसा. देखून जेजू म्हणटा फक्त संवसारा फाटल्यान धांवनाकात आज कितें गावचें फाल्यां कितें पिवचें परवां कितें गावचें त्याच विशयान तुमी चिंतल्यार तितले विशयान चिंतल्यार तुमी उंड्या वरवीं मात्र जियेता म्हण जालें. थोड्यांक तेंत टेन्शन काले गावचें काले जेवचें काले पिवचें तेंत ती कंत करनाकात तें सर्वस्व न्ही. थोड्यांक पार्टी म्हळ्यार जालें सदांय पार्टी आज आमगेर पार्टी फाल्यां तांगेर पार्टी परवां तांगेर पार्टी सदांय पार्टी जेवणां सगळें जेवण तूं कितें करताय तुज्या पोटाक कितलें जाय तुज्या दिसपडट्या ग्रासाक कितलें जाय तितलें का पार्टी म्हणून तूं गेलोय जाल्यार तूं सगळो पार्टी करना समोर तुलोय बरें पूण तुज्या लागीं कांय आसचें ना. देखून चड तूं खाणा फाटल्यान धांवनाका संवसारा फाटल्यान धांवनाका तुका आजी कितलें जाय तितलें मात्र तूं घे म्हणलें श्रेश्ठ संदेश देवाचें उतर दिता. देखून तुवें कितें करी जाय देवाच्या उतराक ताणें जाय मनीस उंड्या वरवीं मात्र जियेना बगार देवाच्या तोंडान भायर सरता तें उतरा वरवीं आमी जियेता उतरा वरवीं. देखून पळया म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो हेचें दुसरें वचप वापर भायर म्हणटा देवाचें उतर तुजे लागीं आसा तुज्या वंटार आसा तुज्या काळजांत आसा आनी तें उतर मानून घे आमकां देवाचें उतर कितें शिकयता बरें करूंक शिकयता देवाचें उतर कितें शिकयता सासणी जिवी जोडूंक शिकयता तें उतर आमी आपणाचें करूंक घेवंक जाय. देवाचें उतर देखून देवाचें उतरा वरवीं आमी जिवंक जाय म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो. देवाचो उतर पळया दुस्मनासूय मोग करूंक शिकयता. देखून आज पळय जेजू देवसरा लागीं उलयता कित्याक तो दुस्मनासूय मोग करता तो ताका ताचो दुस्मान म्हूण देवाक कोणी दुस्मान नात. देवसारी देवाचो दुस्मान न्ही देवसार ताचें काम करता देव ताचें काम करता. म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो उडास दवरी जाय. देखून एका सरकारांत विरोध पार्टी आसा आनी एक रुलींग पार्टी आसा. विरोध पार्टीचे पुरा रुलींग पार्टीचे दुस्मान न्ही पार्लिमेंटान मास आपूण पडटात भायर ते उठ्ठ जेवतात कळ्ळें तांचें मिसांव तें. देखून म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो ही आमी मोतीन दवरूंक जाय. देखून ओ देवसार जेजूचें उतर आयकून कळ्ळें हाचे लागीं आनी उलयल्यार जायना. देखून तो तेगे कथं करता जेजूक उबार दोंगरार आपूण व्हरता आदर ये म्हूण बापूय कशें पुताक आपूण व्हरता पळय ये दाडा ये तुका हांव
कालें काडून दिता तुका हांव खारें करून दिता संद्रेम काडून दिता गुड्याक म्हणून पूत धाकटलो पूत रडटा रडटा बापाय आपूण उरता आनी बापाय येता जाय जाय संद्रेम काडून दी म्हणून तशेंच जेजू ताच्या संगात चलता आनी पळया हो सगळो संवसार हांव तुका दिता हो सगळो गांव तुका दिता कळ्ळें तूं एक काम करीचें कितें करीचें भगवन म्हाका नमस्कार करीचे म्हाका नमस्कार करीचे कळ्ळें गी आनी जेजू कितें म्हणटा सर्वेस्परा तुज्या देवाक आराधन कर ताचे एकल्याची मात्र सेवा कर सर्वेस्परा तुज्या देवाक आराधन कर ताची एकल्याची मात्र सेवा कर म्हणजे मोगाच्या बाबडीन हांगासर कितें म्हळ्यार एकच देव एकच बाबार्थ एकच विश्वास ह्या देवात ही मात्र पातयेणी दवरिसे जिवितांत कितलेय कश्ट येवं दीत कितलीय खंत येवं दी बेजारां येवं दी आमी फाटीं पळोवंक नजो थोडेपणी कितें जाता पटापट कश्ट आयले म्हणटना कोणूय म्हणी आमकां कालें गेलां गी कितें म्हणी केलां गी देखून आमी कालें करीसे कोणा लागीं विचारलें बरें कोणा लागीं विचारलें बरें हां कोणी म्हणी वखद काडटले आसा जाल्यार थंय गेल्यार बरें देखून थंय धांवतात हांगा धांवतात एक व्यक्ती म्हजे लागीं आयलो आनी म्हणालो फादर आमच्या घरांत समस्या पडल्यान समस्या देखून कोण एकलो आमच्या मागोवंक आयिल्लो ताणें म्हळ्यार तुज्या घरच्या उजव्या देगेन उजव्या बगलेक थंयसर एक तगड पुरून दवरलां थंय तगड काडल्यार हां सक्कडी बरें जाता कळ्ळें तगड काडल्यार काडचें कोणें फादर तुमकां फुरसत आहे फादर तगड काडूंक हांव म्हळें हांव गुजरी सोमापली न्ही तगड काडूंक तुज्या घरांत तगड काडची गुजरी सोमापली हांव न्ही कोणें पुरून दवरलां ताका तें काडूंक सांग या तुका कोणें सांगलां म्हळें ताका आपय तगड म्हाका तगड काडूंक वस्तू म्हाका फुरसत ना म्हळ्यार थोड्यांची चिंताप तशें कळ्ळें गी मागीर सुवात उपरांत मेळ्ळो फादर तगड काडलें कोणें काडलें हांव एकलो गेल्लो तो आपयलो कितले पयशे दिले 6,000 दिले फादर तगड काडल्याक 6,000 तगड काडल्या 6,000 दिवंक ताका पयशे आहात न्ही हांवें सांगलें ताका तूं मिसाचें बलिदान भेटय एक बरें मीस दी मिसाचें बलिदान 300 रुपया दिवंक ताचेर पयशे नात पळया म्हणजे मोगाचें बाबडी न्हू पळया मनशाचें जिवीत थोडे पटी आसलें एका देवाचेर पातयेणी ना एका देवाचेर विश्वास ना एका देवाचेर ना एका देवा आराधन करना हां इतलें बरें आराधन जाता इतलें बरें रेतेर जाता तुका येवंक फुरसत ना कळ्ळें गी देखून अशें जाता म्हज्या मोगाच्या बाबडी न्हू देखून हांव देवाचें उतर म्हणटा कश्ट येवं दूख येवं सलवण येवं नांगर हात धरून फाटीं पळयता सर्गीच्या राज्य योग्य न्ही थंयसर आसा एकच देव ह्या देवाचेर विश्वास दवर ह्या देवाचेर माग देखून जेजू म्हणटा तुज्या कश्ट आखंता वेळार तुजी तकली उबारून धर आनी कळनासतना माग तूं कितेंकच सलवणी देखसो नाय सलवणी देखसो नाय आनी अशें म्हणटा आसतना जेजू म्हणटा सर्वेस्परा तुज्या देवाक आराधन कर ताचे एकल्याची मा सेवा कर अशें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा म्हणटना देवसारा कळटा आचेड्या घेवन उलयल्यार जायना देखून सीदा ताका आपण हाडटा आनी म्हणटा अरे हे शिखरा कशें चडलां पळय पुरतो देवच्या गाल्याक तूं उडी मार तुजो पांय पत्राक आदळनाशें देव तूं तुका राखतात म्हणून पवित्र पुस्तकेच बरोवन गेला तूं देवा सोपूत न्ही उडू आनी जेजू म्हणटा सर्वेस्परा तुज्या देवाची परिक्षा करिनाका तुजो पांय पत्राक आदळनाशें रावूंक ही ताका साध्य आसा पण देवाची परीक्षा करूंक वचनाका देवाची परीक्षा करूंक हांव कोण जेजू म्हणटा तुवें पेल्या चित्त जडती करूंक नजो पेल्या चित्त परीक्षा करूंक तुवें नजो कळ्ळें गी तुज्या दोळ्यांत येदे व्हडलें आडें दवर न्हू तुज्या भावा भयणीचें किसर पळोवंक तुका सांगताय काडूंक सांगताय देखून तुवें पेल्याची जडती करूंक नजो तशें म्हणटा देवाची कशी परीक्षा करची तुवें पूण म्हज्या मोगाच्या बाबडी न्हू आमी तशें करता कळ्ळें एक दीस सभेंत येता आसतना बायबल काडलो बायबलांत 100 रुपया आसात 100 रुपये हांवें विचारलें हे 100 रुपये बायबलांत कित्याक दवरलें फादर आमच्या गायन वासरूंक घाललें वासरूं कळ्ळें गी बरें दूद मेळ्ळ्यार हे 100 रुपये हांवें कळ्ळें मीस दिता म्हूण दवरल्यात गायन बरें दूद दिलां हांवें म्हळें तुवें कित्याक दिवनाय मागीर बरें दूद दिवना फादर गायन बरें दूद दिवना देखून दिवना पळया गी ह्या मनशाचो भावार्थ पळया गी परीक्षा करची देवाची
बरोवेलान बरें उदक मेळ्ळ्या फादर आनी बरें उदक मेळ्ळ्यार हांव हांगा येवन वाती पेटयता फादर कोणाक फोन करचें म्हाका बरें उदक मेळ्ळ्यार मात्र वाती पेटोवचें नातल्यार ना पळया गी हां बरोवेलान उदक मेळ्ळ्यार वाती पेटोवचें की समजलें हां कंडिशन देवा तूं म्हाका बरोवेलान उदक दी हांव वाती पेटयतां देवा तूं म्हज्या भुरग्याक बरें मार्क्स काडून दी कळ्ळें गे हांव 3 मिसां पेटयतां 3 मार्क्स काडल्यार मात नातल्यार गोंयटां पळया बरें हुशारात देवाकय परिक्षा करचे मनीस आहात म्हळ्यार खंय मनी आहा गे देखून थोडे फावटी पळया बायबलान पळया थोडे फावटी लॉटरी टिकेट्यो आसात थोडे फावटी घाल्या वते पयशे दवरचे मेळ्ळ्यार मात घालचे नातल्यार हॉटलान वचून च्या पिवची नसले मनीस देवाची परिक्षा करचे मनीस मेळो या मेळनासतना राव देवा तुका हांव वाती पेटयतलो तूं दी या दिनासतना राव तूं दी म्हज्या गायक बरें दूद दिनासतना राव हांव वाती पेटयतलो तूं म्हज्या बरोवेलान उदक दिनासतना राव हांव मीस दितलो तूं म्हाका बरी भलायकी दी या दिनासतना राव हांव तुका आराधन करतलो तुजी सेवा करतलो तुका वाखणतलो सुखान दुखान सकाळी आनी सांजेर सदां काळ म्हणून आमी म्हणटा जाल्यार म्हज्या मोगाच्या बोबडीनो आमच्या जिणेंत नुकसान आमी कितें सती करना पूण आमचें कंडिशन चड जाता देवाची परिक्षा करचें चड जाता कोण एकलो मनीस म्हणालो फादर आमच्या देवा लागीं मागच्या बदलाक कळ्ळें दुसऱ्या अन्य देवा लागीं मागल्यार बरें कित्याक म्हळ्यार तो 3 दिसां भितर दाखोवन दिता हालें दाखोवन दिता की देव जरा थोडे फावटी मनशाचें चिंतप तशें देवाचे पर्यंत परिक्षा करूंक भायर सरतात हे मनीस देखून देवाचें उतर म्हणटा सर्वेस्परा तुज्या देवाची परिक्षा करिनाका आनी अशें म्हणटा आसतना सैतानाक तीं उतरां नांदलीं म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो तो जेजूक सोड न्हू भायसर गेलो देखून आमी उडास दवरी जाय आमच्या जिवितांत आमी जायते फावटी आमकां बूक लागता जावंक बूक लागता जावं बरो फोटाची बूक मात्र न्ही कुडेची थोडे फावटी तान आसता तान लास्टपणाची तान कळ्ळें गी हां पूण तांतू आमी वळख जावचें न्ही थाळण्यो कोणाक येनात थाळण्यो जायते फावटी थाळण्यो येतात अन्य देवा फाटल्यान वचून थाळण्यो येतात हां जायत्या नाना तरांच्या बुकेच्यो थाळण्यो येतात देवाची परिक्षा करच्यो थाळण्यो येतात पूण आमी थाळण्यो येवच्यो साज देखून सांत जाकोब म्हणटा मनशाक थाळणी येवची सास तकडांक थाळणी येतात थाळण्यो म्हळ्यार कालें गोत्ता न्ही कालें थाळण्यो म्हळ्यार कालें ही बसली उठूंक ना रितीर चड जाली की तुमकां रितीर हां थाळण्यो म्हळ्यार कितें थाळण्यो म्हळ्यार इंग्लिशान कितें म्हणटात टेम्पटेशन कोंकणीन कितें म्हणटात तेंते सवा कळ्ळें गी हां थाळण्यो येवच्यो साज न्ही गे तुका शुगर आसा डॉक्टरान सांगलां गोड कांय नजो गुलाब जाम पळयतना दोळ्यांतल्यान उदक देंवता थाळण्यो येवच्यो न्ही गे तुज्या घराच्या बगलेगेत शेजारचो एक रूख आसा आंब्याचो भारी बरो कळ्ळें गे खंयचो आंबो हां तुमकां नीलम आंबो 10 साल खावन तितू सवय जाली जावंक पुरो नीलम जावंक पुरो आपूस जावंक पुरो आं ओके बरो आंब्याचो पांटो तुमच्या दोऱ्याच्या देगेन आसा बरे पिकल्यात कळ्ळें गे दुसऱ्यांच्या वस्तूंची आशा करी नजो पूण ताळण्यो येतात काडयां वय गे ताळण्योच्यो साहस न्ही गे सोबीत एका चलयेक सोबीत एका चेड्याक पळयल्यार ताळण्यो येवच्यो साहस पूण उडास दवरा ह्या ताळण्यांचेर जर तर आमी ताळणी येता आसतना आमचे थंय परिक्षा जाता ही ताळणी आमचे म्हजे थंय गर्भेस्त जाली जाल्यार ही ताळणी म्हजे थंय पिकली जाल्यार आं खंयच्या हांव जल्म दिता पातकाक हांव जल्म दिता पातकाक आनी ह्या मुखांत कितें जाता हांव पातक ताळणी येवचें पातक न्ही जेजूक ताळण्यो आयल्यो आसा सांगात सरी थाळणी येवचें पातक न्ही पूण ताळण्यांत सांपडचें ताळण्यांत पडचें ताळण्यांत सलवोवचें पातक आनी हें पातकाक
जम दिता म्हज्या मोगाच्या बाबा देखून सांग जाको बो अपर म्हूण म्हणटा ताळणी ताळणी येवचें तें पातक न्ही पूण ताळण्यांत सांपोडचें पातकाक जम दिवचें तें पातक देखून ताळण्यो येता आसतना ताळण्यांत थावन आमकां सुटका मेळच्याक कोणाचो आदार मागूंक जाय देवाचो आदार मागूंक जाय पळया एवेक ताळणी आयली कोणें हाडली ताळणी देवसरान हाडली ताळणी एवेक पूण एवेन कितें केलें देवाचो आदार मागलोय आदामचो आदार मागलोय ना तिणें कोणाचो आदार मागो ना पळया देखून कितें जालें ती ताळणेंत सांपोडली पातकाक जम दिलो आज आमचें कदें मस्त बरी ताळण्यो येतात दिसपडटे ताळण्यो येतात पूण ह्यो ताळण्यांत आमी सांपोडनाशें देवाची कृपा मागूंक जाय कृपा मागूंक जाय देखून जेजू मागणें करीत आसलो अरण्यांत आनी ती कृपा ताचे ती आसली पवित्र आत्मा ताचे ती आसलो म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो हर एक आमच्या जिवितांत जेन्ना देवाची कृपा आमचेर आसा तेन्ना आमी ताळण्यांत सांपडना एक फावटी उलयतना एका घरा कुमगार व्हरून गेल्ल्या वेळार शेजारच्या आंब्या रुखाचे फांटे इस्ल्यान आशिल्ले बरे आंबे आशिल्ले देखून हांवें म्हणें बारी बरे आंबे आसात तो वळखू तो व्यक्ती म्हणालो आमचे न्ही फादर ते दुसऱ्यांचे म्हणालो ताका आनी एकलो म्हजे वटून आयिल्लो रिक्षाचो ड्रायव्हर तो म्हणालो अलवी न्ही दुसऱ्या भुरग्याचे तो म्हणालो दुसऱ्यांचे कितें जालें आमच्या कंपाउंडांत आयल्या उपरांत ते आमचेच ते म्हणालो जाता हे तेचें आमचेच ते म्हणालो तांदूळ कालें जाता अलवी तूं न्ही तूं तशें म्हणनाय तूं बरो दुसरें तें तशें जायना देखून थोडे फावटी थंय चिंता बसा देखून कितें ताळण्यो येतात पूण ताळण्यो आयल्यार ताळण्याचेर जैत व्हरूंक जाय देखून तो व्यक्ती म्हणालो आमच्या कंपाउंडांत आयल्या जाल्यार मूळ कोणाच्या कंपाउंडांत आसा उदक घालता कोण इट घालता कोण खावचें कोणें जाता तें देवा मुखार सुखीदार म्हणालो वय म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो ती स्पिरीट येवसो कोणा तावन देवा तावन ती कृपा भक्तीपण आसलेल्या मनशांक देवाची सळावळ आसलेल्या मनशांक ती येता नाजाल्यार आमच्या कंपाउंडांत पडलेलें पुरा आमचें स्वाहा म्हणलें चिंता ना तशें करूंक जायना म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो देखून तेन्ते सावा आमच्या दिसपडच्या जिवितांत येतात ताळण्यो येतात त्यो येवच्यो सहज पूण ताळण्याचे जैत वरची कृपा आमकां आसूंक जाय आनी ती कृपा मागण्या मुखांतर संस्कारा मुखांतर देवाच्या उतरा मुखांतर फोव जाता म्हणलें सत हेची दोनी वचपां आमकां दितात आनी असल्या चिंतपान जिवंक सुमी आमकां आदार दिवं दी आमी प्राजिताच्या काळार आसां कळ्ळें गी प्राजिताच्या काळ वर्सभर तेन्ते सवा येतात ताळण्यो येतात पूण ताळण्याचेर जैत उरूंक आसा ती कृपा जोडसो काळवो देखून भक्तीन एगडी बोरदोळेतां पिया आमी देवाची काकूळत देवाची कृपा आमच्या जिवितांत मागया ताळण्याचेर जैत उरूंक सुमया तुजें उतर आमकां कृपा दिवं दी तुजें संसार आमकां कृपा दिवं दीत म्हूण मागया आमेन.